हांव एन्थनी डिसिल्वा फ्रॉम आसलना बेली. जायते फावटी हांव व्हिडियो काडटा ते either it is more of political or social. आयज हो व्हिडियो काडटा दाखोवपाक म्हाजी खुशालकाय, तशीच the happiness of all the Goans आनी Indians, lot of people all over the world. ह्या दिसांनी एक घाडामोड्यो जाल्यो आनी त्या घाडामोडयांक एक टनल बांदताले भुंयार. तितून आमचे जायते इंडियन भुरगे अपघाताक सांपडले कांय कारणाक लागून. आनी आयज म्हाका व्हडली खुशालकाय भोगता, कित्याक आयज उणेंच म्हणल्यार 40 आनी 1 आमचे इंडियन तांकां आयज रेस्क्यू केले, ते साल्वार जाले. कितली तांकां खुशालकाय भोगची ना तेजे फामिलीक आनी सगल्यांक. खुशालकाय जे लोकांक खबर ना तेंचेय सरशी हें पावपाक. आनी एक हांवें चड करून म्हत्वाचें नोट केलें, रेस्क्यू ऑपरेशनाची जितल्यो हेडलायनी आयल्यो ते सगळे हेडलायनींनी म्हाका फकत एकूच वर्ड दिश्टी पडलें, इंडियन्स. 41 इंडियन्स रेस्क्यूड. खंयच हांवें पळोवंक ना 20 जाण हिंदू, 10 जाण मुस्लीम, क्रिस्तांव म्हणून खंयच जात धर्म सांगूंक ना, फकत दिले इंडियन्स. हें आयज हांव कित्याक सांगता, खुशालकायची खबर ती जालीच, पूण आमकां हितूंतल्यान एक बरें लिसांव आसा शिकपाक. जायते जाणां आमी जायत्या जाणांनी हेजेर एक नियाळ करचो. 41 इंडियन्स रेस्क्यूड, व्हेरी इम्पॉर्टंट. आनी चड खुशालकायचें म्हणल्यार हे भितर टनलान पळय फसलेले आहात, कोणाकूच आख्खे इंडियेच्या लोकांक भायरावन जे मॅनेजमेंट आसात कोणाकूच दुसऱ्यांक खबर ना. तितून हिंदू कितले आहले, मुस्लीम कितले आहले, क्रिस्तांव कितले आहले, कोणाकूच खबर ना. पूण जेन्ना रेस्क्यू ऑपरेशन चालू जालें तेन्ना इंडियेचे जो लोक, जो भुरगे आयले रेस्क्यू ऑपरेशनाक हेल्प करपाक, तेमी कोणेच ना जात ना धर्म पळोवंक ना, कोणेच ना आपलो प्रदेश पळोवंक ना, आपलो स्टेट पळोवंक ना. सगळे तेराचो लोक जावं तितून हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव कोणूय जावं, ते आयले एकूच मनान घेवन आमचो इंडियन फसला भितर. A Indian is trapped in that ill fated tunnel. आनी एक इंडियन म्हणून इंडियन भायर सरले, आनी जे भायर सरले तेमी चिंतूंक ना आपूण हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव, युपीचो, महाराष्ट्राचो, कर्नाटकाचो, गोंयचो म्हणून चिंतूंक ना, सगळे येयले. आनी हितून आनीक चड खुशालकायची खबर म्हणल्यार आमचे 2 गोंयकार भुरगे हे रेस्क्यू मिशनान हाजीर आहले. हॅलो, हांव Amogh Gudekar, mining engineer from Squadron Infra and Mining Private Limited. We are based in Bangalore. हांव Asif Mulla, associate lead mining engineer from Squadron Infra and Mining Private Limited. We are based in Bangalore. आमी आयले हांगा सद्या सिल्कियारा टनलाक रेस्क्युआ खातीर. आमी केला व्हॉलंटियर. आमकां कॉल आयिल्लो from Colonel Deepak Patil to aid in the rescue mission. So आमी आयिल्ले आसा आमचे इक्विपमेंट, लेटस्ट इक्विपमेंट घेवन. सो आमी टेक आनीक चड खबर, आनीक चड खुशेची खबर म्हणल्यार हे दोगांय गोंयकार, एकलो हिंदू आनी दुसरो मुस्लीम, आनी तितून मदो दुसरे इंटरनॅशनल लेवलाचेर एक क्रिस्तांव. आनी जे हितून हे 12 जाण मेन रेस्क्यू ऑपरेशनान पळय आहलेले, तितून ऑलमोस्ट 50% हिंदू आनी 50% मुस्लीम रेस्क्यू ऑपरेशनान. काय बरी खबर ही, it's a wonderful. पूण हें सोशल मिडियाचेर एप्रिशिएट करपाक थोड्यांची बोटां चलनात, बोटां चलनात. एप्रिशिएट करूंक जाय. आनी हो व्हिडिओ चड करून हांवें काडला, हे सगळे स्लँग लँग्वेजीन म्हणटात, अंधभक्त पळय आसात आनी कोण चाटुकार म्हणून पळय आसात, स्लँग लँग्वेजीन म्हणटात ते दोन भाशेचे. तेन्ना हांकां फकत पाट्यो लागतात, जावं बीजेपी, काँग्रेस, आम आदमी, टीएमसी, जावं आरजी आनी कोणूय जावं. तेन्ना आमी हिंदू मुस्लीम करीत रावता, हिंदू मुस्लीम. तर हांव मागतलो आयज एक दिसाक तरी हे सगळे वॉट्सएप ग्रुपाचेर हे हिंदू मुस्लीम करपाचें बंद करात. एक दीस तरी बंद दवरात हिंदू मुस्लीम, हिंदू मुस्लीम, बीजेपी काँग्रेस, बीजेपी काँग्रेस, आम आदमी, टीएमसी बंद दवरात, आरजी बंद दवरात, गोवा फॉरवर्ड बंद दवरात. एक दीस तरी बंद दवरात. नियाळ करात आमचे इंडियन. जेन्ना आमचे इंडियन भाव भयणांक जावं या इन दीस केस आमच्या भावांक रेस्क्यू ऑपरेशन करता तेन्ना ना भितर खंयचे जातीचो धर्माचो लोक आसा तो चिंतूंक ना. ना रेस्क्यू करूंक वयताले तेमी चिंतूंक ना आपूण हिंदू, मुस्लीम, क्रिस्तांव म्हणून. This is Indianness, this is देशभक्ती. जय हिंद, जय गोवा, जय हिंदू, जय मुस्लिम, जय क्रिस्तांव. देव बरें करूं.